पूण खंय तरी आमचे जे भारताचे मूळ प्रिंसिपल्स जे आसा आनी व्हॅल्यूज आसा ते म्हाका दिसता खंय तरी आमी स्वे जावंक लागल्या, म्हणजे कुशीक वचूंक लागल्या. आनी पूण एके वटेन पळयत जाल्यार एक गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठा सारकिली संस्था 550 वर्सां टिकून उरप हाजें श्रेय आमी स्वाम्याक दिवचें पडटलें आनी सगळ्यात 24व्या मठाधिपतीक दिवचें पडटलें. थंय आपलो गोंयांत प्रत्येक जाण म्हणटा आपल्या गांवांतलो देव, आपल्या गांवांतलो भूतनाथ, आपल्या गांवांतलो रवळनाथ, आपल्या गांवांतली महालक्ष्मी, ही म्हाका दिसता आमकां एक युनिटी कशी दिता, जोडटा लोकांक. तशेंच आमच्या स्वाम्यांनी तोच हेतू घेवन जे रामाचे व्हॅल्यूज आसा ते फुडल्या पिडये पर्यंत पावचे म्हणून तो येदो व्हडलो भव्य, नाल्यार तुमी म्हणटले ना येदी व्हडली मुर्ती पळोवन कितें व्ह्यूज ताजो, विदाउट फॉरगेटींग द ओरिजिनल व्हॅल्यू सिस्टम्स किंवा ओरिजिनल आर्किटेक्चरल फ्रेमवर्क. जे कावी आर्टाचो तूं तर पळयत जाल्यार भयंकर उल्लेख आसा थंय आज. म्हणजे इतल्या स्वाम्यांनी जे दूर विचार करून कावी आर्ट म्हणटा तो गोंयचो सामको फामाद हे, आनी तो आज म्हणजे आमी डिमिनिश जायत गेल्लो पळयला, म्हणजे कमी जायत गेल्लो पळयला. ताजें अवेकनिंग कशें करचें हें स्वामी महाराजान भर दिवन थंय कावी आर्ट भरपूर दिसता. पूण मोबायल जेन्ना तूं गाडयेन आसता किंवा खंय वता किंवा तुका मातसो 5 मिनटां मेळटा तूं रोखडो मोबायल चॅक करता. ही जे ट्रेंड वळखून स्वामी महाराजान डिसिजन घेतलें की बऱ्यो गजाली आसा त्यो सोशल मिडियाच्यान ट्रान्समीट जावच्यो. आनी ताका जेन्ना तूं टॅक्नॉलॉजीचे न्यू हें घालता इंटरवेन्शन, तातूंत एक म्हणजे तरणाटो किंवा युवा पिढीचो मनीस एट्रॅक्ट जाता. जी आमची संस्कृताय आसा, जी आमचें अध्यात्म आसा, हें आपल्या जिवनान डे टू डे जिवनान कशें अप्लाय करचें. म्हणजे जो मनीस आमी म्हणना की प्रत्येक मनशान 10 दीस वचून डेली देवळान बसचें. The voice for Coin.